तुम्ही उसारचे उत्तरा अर्थपूर्ण असुंदी 9 सप्टेंबर 2020 आणि 1 मुझे वाटेर आता अनपेक्षित बेसवा आयलात म्हण हांव घोषण करता। हांव मुखार चलता आनी मुझे लगी गरजेचें की चड आसा। देवान मुझे खातीर अद्भुत दरवटे उक्ते केल्यात। तो मुझे खातीर जोगत्या लोकां लगी उलयला। भोव चड आनी वर्त्या मपान आनी आदारा भायर वाडावळ म्हज्या जिवितांत पळयता। आनी एफेसकरांक 3:20 हाचो साक्षीदार जावन आसा। हे म्हजे घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकेची घोशणा। म्हज्या जिवितांत देवाचे उतर व्हय आनी आमेन जावन आसा। हांव क्रिस्त थंय कोण आनी ताचे थंय म्हजे दायज कितें म्हूण ओपून घेता आनी दृढ करता। देवान म्हजे खातीर कितें केलां तें धैर्यान दृढ करन ताचे परी चलता। देवान म्हाका सर्व संगतींनी बेसांव दिला। ताणें म्हाका सुफळ आनी फळादीक केला। तो म्हाका भरपूर जिविताक आनी समाधानाक वाट करता आनी हांव सदांच संतुश्ट जावन आसा। देवाक जावन महिमा, आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव मक्कललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत म्हाका लायला। हांव देवाच्या अंगणांत वडल्ल्या टाळट्या मडा बरी अभिरुद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारा प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोण घेतला। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक साद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदवून वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ न्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांचे ग्रंथी घट मोट आसात। हांव म्हज्या केसांक जागार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां।
मुझे दांत निज्जो निज्जेचे हड़ा अनि शिरो अनि रक्त संचालन सगले भलाके वंत घट अनि उत्तम असा। मुझे सर जीवरोस अनि रासायनिक शिरो दुसरा सुवातेक वरचे साधन सगले एकामेका उत्तम एकवटान असात। आणि ताचे हर एक कार्य जोपते कार्यरूपाक हाडतात। मुझी जिरवणेची व्यवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरून घेता आपणायता आणि जिरयता आणि त्याज उत्पन्न नियमित जावन भायर घालता। मुझे पुनरुत्पादक व्यवस्थे वेळार भरपूर मपान बिर्याकण उत्पादन आणि पुंजवणी करता आणि ताची संचार सकत भलायकेचे जावन असा। मुझे पुनरुत्पादक व्यवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्म मुणाशेर पोषण आणि रक्षण दिता। मुझ्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव मुझ्या कुडीन कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय नाकारता। मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आणि जैविक संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जलात। अलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।